Hallelujah. Musutushi madrugada. Tutusa sobestaci. Doripanu toro sanchi. Tuje soche. Hallelujah. Musutushi madrugada. Tutusa sobestaci. Doripanu toro sanchi. Tuje soche. Hallelujah. Tutuka oima arka. Tutuka eva tuji. Sobestaci kanto dici. Tuje soche. Hallelujah. Tutuka oima arka. Tutuka eva tuji. Sobestaci kanto dici. All bound eyes and Sakhi Novin, Vita Versi Discipline Novin, Goria Monarchy Pasuk, Jacinta de Matam, Julia Satisfy Comparative Pasuk, and Izari for us movement as Pasuk. Sabine Devan, that's Raspatal, which was Mavia. And here is Musachi, Manavan Kota, Altar Service, Divine Music Group, user of Harry Watt, and the serious difference. बाबाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी सर्वेस्वर तुमची सोयासो. मोगाल बाबा बुडीलो आयज जाल्लेल्या सायबिणीच्या नोवेनाचो 7वो दीस. आयच्या नोवेनाचो विशय काकुतीच्या दोरांनी बांदून गोरब्याक मोगाचो संतोष. एका गोरब्याक जियो मोग गोजेचो. मोगा बिणे आमचे संगोत कुस्कोल, पूण आमचे संगोत बरें उरतलें जाल्यार आणि पूर्णतायेन हो मोग आमी जेतल्यार जाल्यार आमी काकुतसार जावन बोल करचेची. जेजून आमचो मोग केलो, पूण आमच्यो अस्वतायो ताका थाव्यो आसल्यो. आमी ताल्ले पडटा तोरी आसतना तो आमचे तायेन काकूत दाखोवन केन्ना चुकना. जेजून केलें तशेंच करून तो आमकां आपयता. देवाची काकूत सोरान आसलोली. ताची इतली काकुतसार आमकां जावंक आवड. कांय परिस्थितींनी आमकां दुसऱ्या ताय उदीक करून आमच्या फामिलींतल्या वांगड्या समेत काकुतसार जावंक कठीण जाता. पूण जेजू सांगता घेवन ताचे देव काकुतीचेर नियाळ करून आमी ताच्या पावलांत करून शिकूंक गरज. जितली आमी ताचे सारकी जावंक आपयता ताचे गूण आपणायता तितली ताचे सारकी काकुतसार आमी जातल्यो. हे तुरेन आमच्या गोरब्यांनी एकामेका ताय समेटपण उत्पन्न जातलें आनी जिवीत सुफळ आनी सुखें जातलें. तो जेजू सारकी आमकां काकूत दिवपी मनशाक कर म्हूण ही कृपा आमकां ह्या मिसा भेटेन मागुया. काकुलुतीच्या दोरांनी जेन्ना आमी आमची कुटूंब बांदता तो एका कुटुंबाच्या वांगड्याक मोगाचो संतोष फावो जाता. जायते फावटी आमी अशें केलां देवाक आर्गां केली, पूण जायते फावटी करूंक ना न्हय म्हणून प्रयत्न करूंक ना ही वाटेन चड. तो आपल्या आनी दुसऱ्या पापांचे ह्या वेळार देवाक दिवप सन्मान. बापूय सोम्या जेजू सांग तुझे जेजूचो संवसारी बापूय आनी मारयेचो पोती जावन देवान कार्य दिताले. जिवितांत तो सदांच प्रामाणीकपणाचो, ल्हानविकायेचो आनी ओगेपणाचो
आणि देवाचे योजनेचेर पुराय भावार दवरपी मनीस आसलो. एक जबाबदारेचो बापूय आनी मोगाचो पोती कसो म्हज्या जिवितान जेजूची देख घेवन देवाक मानता तसलें कुटुंबीक जिवीत घेवंक हांव फाटीं उरना. सोम्या काकूकर आवय माय मारिया मोगान आनी देव पिरातीन पोतिनीचें न्यावयची जबाबदारी पाडली. देवाच्या उतराचेर पात घेवन सोंसणिकायेन ती आपलें जिवीत जियेली. मारयेची देख घेवन एक जबाबदारेची आवय आनी पोतीन जावन हांव विसरल्या. सो भुरगें कोवीद पुस्तकान आमकां मेळटा. जेजू आपल्या आवय बापायक खालती रावलो. आवय बापूय आमकां देवाचें देणें हें हांव पाळोवंक विसरल्या. आनी आवय बापायक बरें सांगलें बरें कानार घातना. तांचे काळजां म्हज्या दारूण उतरांनी दुखयल्या. सोम्या काकूकर सदपुरवेदार देव आमची काकूट करो आनी आमची पातकां मोगसून आमकां ससलेच्या जिविताक पावूं. प्रार्थया सर्वेस्पर आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सद्दां कुडी आत्म्याची भलायकी आनी बागेबोन दिती आंकवार मारीचे विनवणी ही जिणीच्या भुरगांतली आमकां सोडय आनी सासण्यांचो संतोष भोगूंक आमकां पाव. आमच्या सुया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत चलयता. सासण्यांच्या सासणां उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचन. जेजूच्या आपल्या चाकरां मदीं आपणाक कितें भोगतालें तें सांगूंक जायना जालें देखून तुमचे भायर सरात म्हूण तांकां सांगलें. आपूण कोण तो दुदेन आपल्या भावाक उदकें केलें तेन्ना ताचेशी कोण नासलो आनी तो व्हडल्यान रुडूंक लागलो. तें इजिप्तकारांनी आयकलें आनी फारावाच्या भुरग्याच्या कानार पडलें. त्या वेळार जुजेन आपल्या भावांक म्हणलें, हांव तो जुजे, म्हजो बापूय अजून जिवो आसा. पूण ताचे भाव ताका जाप दिवंक शकले ना कित्याक ते ताचे उगीच सारकेच जाबरले. तेन्ना जुजेन तांकां म्हणलें, मातशें लागीं सरात. आनी तांणी तशें करतच ताणें म्हणलें, हांव जुजे तुमचो भाव जाका तुमी इजिप्तान विकलो. पूण तुमी आतां उदास जायनाकात. वो म्हाका विकलो देखून तुमचो गुन्यांव करूं नाका. खरेपणी देवान पोरगेचो जीव सांबाळचे खातीर म्हाका हांगा धाडलो. ह्या देशांत दुकोड आयल्यार आतां 2 वर्सां जालीं. आनीकूय असली 5 वर्सां येवपी आसा. तेन्ना नांगरो लुवो कांय जावचें ना. तुमचो जीव ह्या संवसारांत राखून आनी तुमचे संस्थेंतल्यान जिवी सांबाळून तुमच्या आदी देवान म्हाका हांगा धाडला. म्हणटच तुमी म्हाका हांगा धाडूंक ना. भगत देवा आनी ताणें म्हाका फारावाचो बापूयसो करून ताच्या घरादाराचो धनी आनी सगळ्या इजिप्त देशाचो राजपाल केला. आतां तुमी बेगीन
म्हज्या बापायची वचात आनी ताका पळय करात. तुजो पूत झुजरीत अशें म्हणटा. देवान म्हाका आख्ख्या इजिप्ताचो राजपाल केला. बेगीन म्हजेशी ये. तुज्यान गोशेन प्रांतान रावूंक जाता आनी तूं म्हजेशी लागीं आसतलोय. तूं तुजी भुरगीं, तुजी नातरां, तुजी मेंढरां आनी बोकड्यो, तुजी गोरवां आनी तुजें आसा तितलें घेवन हांगा ये. थंय म्हज्यान तुजो सांबाळ करूंक जातलो. बुकेचे तुकळाची आनी 5 वर्सां उरल्या. तूं आनी तुजें कुटुंब आनी सगळे तुजे तें दुर्बळकाय भियेल्ली म्हाका नाका. आनी आतां तुमी सगळे आमी तूं बेंजामीन देखून हांव खरेपणी तुमचे लागीं उलयता म्हूण तुमी पळयला. इजिप्तान म्हाका कितलो मान आसा आनी तुमी देखलां तितलें म्हज्या बापाय सांगात. आनी बेगीन ताका घेवन हांगा येयात. ताणें बेंजामिनाच्या गळ्यार वेन मारली आनी रडलो. आनी बेंजामिनूय ताच्या भुजार रडलो. आनी ताणें एकान एक सगळे आपल्या भावांक उमोवन दिलो आनी एक एकल्याचेर पळोवन रडलो. हाच्या उपरांत ताचे भाव ताचे कडेन उलोवंक लागले. देवाचें उतर हें. तुमचो जबाब. तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेश्वरा, तर म्हजोय उगडास कर. परतून म्हणया. बऱ्या मार्गान चलतात आनी सारकें तें करतात ती सगळी बाजी. तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेश्वरा, तर म्हजोय उगडास कर. म्हजेशी ये म्हाका आदार दी. जबाब. उरफाटी राष्ट्रा कडेन लग्नाचो संबोध करून ताणें जिणेची चाल आपणें धरली. ताच्या मुर्तीची पुजा करूंक लागली. ह्यो तांकां पाग जावन पावल्यो. जबाब. त्या उतारान ती आपल्या पुताक आनी धुवांक मारून भेटोवंक पावली. आपले पोरजेचेर सर्वेस्पर बरोच खोपलो. आपल्या दायजाची ताका भेट दिली. जबाब. तुमच्या काळजांनी गोंबला आनी तुमकां कारण दिवंक शक्ती आसा त्या उतराक खालची लावा. Sorbisul तुमची सोने आसूं. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू नवघरांत आसतना ओंकितूच
कोळान भरलेलो एक मनीस आयलो आनी ताका पळयना फुडें धरणीर ओमतो पडलो आनी ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, सायबा, तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका नितोळ करूंक जाय. आनी जेजून आपलो हात सोडून ताका लायलो, ओय, म्हाका जाय, तूं नितोळ जा. तेच घडयेर ताचें कोड नाच जालें आनी जेजून ताका आज्ञा दिली, कोणाकूच सांगिनाका, पूण वच आनी तुजें आंग यादनिकांक दाखय आनी पोरजेक तुजी पेकोवणी रुजू करचे खातीर तूं नितोळ जालाय म्हूण मोइसेसान फॉर्मायलाय तें दान मेळ्ळें. पूण ताची खबर ओदीकूच लाजोक वेताली आनी ताचें उतर आयकून आनी आपल्या पिडे रोगांतले बरो जावंक जायतो लोक येतालो. पूण तो खंय खंय एक सुरे सुवातेर वचोन मागणें करतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या इश्टांनो, कांदेलारिया सायबीण ह्या कॉपेलाची आस्कारी इचे पोरबेक आमची तयारी चालू आहा आनी ह्या दिसांनी आमच्या नियाळा खातीर आमोरीस लेतित्से द जॉय ऑफ गिविंग खुशालकायेचो संतोष हो पाप साहेबाचो दाखलो घेवन आमच्या फामिलीचेर आमी नियाळ करता. आनी आमच्या दिसा दर एके फामिली घडटलो लागू जातलो विशय आमकां फावो जाता. काकलुतीच्या दोरांनी तुमचे कुटुंब आहात आनी हे भशेन दर एका कुटुंबाच्या वांगड्याक खुशालकायेचो मोगाचो संतोष फावो जाता. जाता झगडी आमचे फामिली, जाता व्हडल्या मुलो आमचे फामिली, उठता केन्ना केन्नाय रात आमच्या फामिलीच्या वांगड्या मध्ये, तर चिता हो विशय कितलो गरजेचो. एकदा ती खबर सांगता, सगळी ती वर्सां फाटीं हांव एका गांवांत पाक उरतालो आनीक एक दीस आयतारा एक संदेश काणी ओंकता. ताका लागून म्हाका 8 ते 10 वर्सांची भुरगीं आसतलीं ती थोडींच जाणां, तांची नोतोर घेवची पडली. तांकां आमी बऱ्या समार्यकाराची बोपार शिकयता आनी बऱ्या समार्यकाराची बोपार आमकां शिकयता जो कोण गोंयचेर हा कोणूय तो जावं ताच्या आदाराक पाव. आनी हांवें ह्या भुरग्यांक शिकयल्या उपरांत ताका सांगलें, वचात घोडटा तांच्या आदाराक पावात, पुगाचेर बरोवयात, फुडल्या आयताराक हांव चॅक करतलो. फुडल्या आयताराक येयले भुरगे कादेर घेवन येयले आपल्याचे, जायते बरयलेले आपल्या ह्या बुकांचेर ह्या कादेरांचेर. आनी एकल्याचो बूक हांव बेश्टो वाचता आसतना हांव खबरेच केलेले जाल्यार इतल्यो बऱ्यो करता, जायते बरयलेले आहा, हे केले ते केले. एकल्याचो बूक मातशें वाचता म्हजी क्युरियोसिटी मातशें वाडली. कित्याक लागून ह्या 8 व 10 वर्सांच्या भुरग्याक हांवें बरयलेलें, एवरी डे आय स्पेंड 1 hour with my grandfather. दर दिसाक हांवें 1 वर म्हज्या शेपाय बरोबर सारले. आतां हांव हेच्या शेपाय भोगता. ताणें आपले सुरेक म्हळ्यार ह्या भुरग्याचे मांय कसले त्रास दिल्यात ते म्हाका बेस बरें खबर आहा. आतां मातशें दुयेंत पडलोलो, बायक सरोंक जायनासलें, आपल्या कुवार्थांत चापलो आनीक तो थिंगा आसलो, आतां बायक वचोंक जायना. तर आमी ह्या भुरग्याक विचारलें, आरे बाबा हे कितें तुवें बरयलां तें 1 वर आपल्या शेपाय बरोबर सांगलें पळय तें. तो म्हाका म्हणूंक लागलो, तुवें फादर सांगलें न्हू वचात आनी हेल्प करात, पूण हांव पयलो मामीच्या फुड्यान गेलो. मामी म्हाका म्हटलें आनी मामीक हांवें म्हटलें कितें हेल्प जाय तुका, फादराक सांगला हेल्प कर, पूण कोणाक आदार दी म्हण आनी बरोवन हाड म्हूण कितें हेल्प जाय. म्हजे मामीन म्हाका सांगलें, वच शेपाय फुड्यान वच. मनान धरूंक ना तिणें कितले त्रास ह्या भुरग्याच्या शेपाय आपल्या सासूबायन आपल्याक दिल्या पळय ते. वच आनी सांगलें, कित्याक हो भुरगो थिंगा वचोंक सोदिना, ताचेर उलोवंक पासून सोदिनासलो. आनी हो भुरगो म्हणटा बरें दिसनासलें म्हाका तेजे फुड्यान वचोंक. मामीन त्रास केल्या ते कुशीन
पूण ह्या वखदांचो वास मागतालो रुमान, मुठाचो वास मागतालो, म्हाका तेच्या रुमान वचून बरें दिसना. पूण गेलो एवरी डे गेलो. मामी सांगला म्हूण बोलो जाय तो उलयलो तेचे लागीं, तोय म्हजे लागीं उलयलो. आनी निमण्या दिसा तेणें म्हाका ओके म्हणलें, बाबा तुजे मामी सॉरी म्हणा, हांवें तिका जायते त्रास दिले. आतां कितें घडलें इश्टांगा, कितें घडलें? ही आमची व्हडली व्हडली उतरां आहा. येदी व्हडली सुरवातीची उतरां आमी वाचलेली. येदो व्हडलो कितें म्हणटा तो प्राचिताचो नियाळ केलो, हांव आतां नियाळ करतालो. हे सगळे एक खरें घडलें नाटकलें गेला. तो भुरगो आदार दिवंक सोदता, दोळ्यार तोपडी करूंक सोदता. ताची आवय वायट मनान धरिना, कितें आपल्याक त्रास केल्या पळय ते काकुळुकीचें एक दोर बांदता. हो भुरगो आपल्या शेपायच्या फुड्यान वचून बसता. शेपायच्या फुड्यान फुडें जायतो उलयलो, शिकलो ताचे कडेन. आनी मागीर हो शेपाय पळयात आपली मिस्टेक पाहून गेलो. हेका म्हणटा काकुळुकीच्या दोरांनी आमची कुटुंबां बागो. आतां हिंगा पळयात लुकाचें शुभ वर्तमान लूक 6:36 आमकां एक भांगाराची बोड मेळटा. ती म्हणल्यार आमचो देव दयाळ, हाका लागून आमी दयाळ जावंक जाय. बी मर्सिफुल एज युअर हेवनली फादर इज मर्सिफुल. आनी कसली दयाळ, कसले चुचुरेकार, कसली काकुळटकाय. हिंगा पळयात सगळा ही जावन आसा जेजूची व्हडली मिलाद. जेन्ना जेजू उंडे आनी मासली घेवन 5,000 वयर लोकांची भूक मारता. आतां ही एकूच मिलाद जेजूची जे चारूय शुभ वर्तमानकार आमकां दिता. पूण ही मिलाद पोवचे आदीं न्हू एक उतर आहा थिंगा. जेजू तांचे चुचुरे दिसले. आतां कोंकणी भाशेन आमी बरे भाशेन म्हणला ते चुचुरे दिसले. तर म्हाकाय दिसता आनी तुकाय दिसता चुचुरे. कोण बावडो तिने पासार जाता, प्लास्टिकाची पोती घेवन एक पांयांक वाडी खा वाडो खा, एक पांयांक वाडो ना, अरे पावल्या पुरो घरा चुचुरे सोगले चुचुरे काय ओगले चुचुरे इश्टा. थिंगा पूण एक ग्रीक उतर आहा ते स्प्लंकनिझोमाय. आनी स्प्लंकनिझोमाय म्हळ्यार कोण्यांतल्यान तुका कितें जाता. You are moved from your bowels. It's a compassion which moves you to action. आणि आमच्या फॅमिलीच्या वांगड्या ताई सुरू करून मागीर दुसऱ्या ताई पावून आमकां ओगले काकुळुकीचे वागपास भागूंक जाय. चुचुरे आमकां दिसूंक जाय, समजोणी आमकां येवंक जाय, आमकां दुखलूंक जाय. आमच्या ताई भितरल्यान कितें जरी तर कितें समजत बरें ना ते काकुळुकीच्या दोरांनी बांदून दिसता. आनी हे ह्याचो विशय आमकां करूंक उलो मागता. हाचे पयले वाच जुजेची खबर आयकय. भाग्यवान जुजे. हो जुजे जाकोबाचो पूत आदल्या करारांतलो उत्पत्तीच्या पुस्तकान फ्रॉम चॅप्टर 37 to chapter 50 ताची खबर मेळटा. दोन आवेसवर भायर दो 38 आनी 49 उरलेली आख्खी जुजेची खबर. आतां आयकात आयच्या वाचपात आमी आयकलां जुजेन आपल्या भावाक एक मारली, तांचे ताय रडलो आनी बापायक आपोवंक धाडलो. आतां कितें घडलें काय, कितें घडलें काय. आतां जुजेचो बाप पळय जाकोब जाणटो जालो. ताका ताचो जुजेचो भाव बेंजामीनाचो जल्म ना आनी जुजेचो तो चड मोग करतालो. आतां जुजेची मिस्टेक तुटून दुसऱ्यान ताणें कितें म्हणटा पळय ते आंगाचे नवे आडोत्रा फेस्ताक जुजेक एक फेस्ताचे आंगावले घातलेले. जुजेची मिस्टेक तुटून दुसऱ्या सगळ्या भावाक मेंढरां राखूंक धाडटालो. आतां मेंढरां राखूंक जुजेक धाडी नासलो. जुजेची मिस्टेक तुटून जुजेक देवान गूण दिलोलो स्वप्नाची समजणी दिवपाची. आनी एक दीस ताका एक स्वप्न पडटा बरे कोणशांचे बरे आहा आनी हे बरे एके भाशेन भागवता मोद एखाद्या बऱ्याक आनी तो म्हणटा मोद आहा तो बरो हांव तुमी सगळे भाव बरे. आनी ताका देवान हे स्वप्नाची समजणी दिवपाचो गूण दिलोलो. आतां ही ताची मिस्टेक, ही समजणी जाल्यार आतां हेका लागून सगळ्याक लागून न्हू ताचे भाव ताचेर जळटाले, नाटकां बोल्ले, वायट करून सोदताले ताका.
आणि एक दीस जेन्ना ते चोरवाक घेऊन गेल्ले मेळ्ळा बापूय धाडटा आनी जायते दीस जाले बरे येवंकूच ना ते घरा खोबरेक वस्तांच्या खोबरेक गेलो तेन्ना जुजे पयस जावन ते म्हणटा ओ पळय येता सोपतेकार हेका लागून आमचो बापूय आमकां त्रास दिता मारया तेका भाव भावाक मारया म्हणटा आता जेन्ना ते लागीं पावता एक लोकांचे मदलो म्हणटा अरे आमचेच रोबत ते मारया कित्याक नाही तिका पाळी बाय हा तुजो लोडो आपशीच म्हणतो पाळी बाय उडयता मोरो कोण भाव भावाक मागीर तिंगानो स्लेव ओनर्स मिद्यानीत म्हणटा पळय ते इजिप्ताक वयताले कोण एकलो म्हणटा आनी तेका इकिया ताका आमकांय पयशे मेवतले बापायक सांगया ताका रानकुटी जनावरांक कांदो भाव भावा आड गुडबेल करता इकता भावा आता हो जुसे पावलो इजिप्ताक ताचे त्रास चालू उरता पोतिफाराची बायल ताका ताळडेत घालूंक सोदता तो प्रिजावान आसता प्रिजावान तो सपना समजायता तरी आसतना ताचे उपकार मागून गेला शेकी फारोवाचे सोपोन तो समजायता आणि फारो ताका बरी समजणी दिली म्हूण प्रोकुरेटर करता फायनान्स मिनिस्टर करता एके भाशेन ह्या इजिप्ताचो इजिप्तान दुकाळ पडलो फॅमिन आयली पयलीं 7 वर्सां हिस्पा भायर जाले पीक हिस्पा भायर एक्स्ट्रा हाते जुजेर कोड्यांनी भरले आतां दुकाळ आनी दुकाळ जे ताचे भाव रावताले फॅमिन तांचेरूय इफेक्ट जालो ते येतात आतां भीक मागोंक येतात इगा हा जुजेक ते वळखना जुजे सांगता मागीर ते कापून कोण पळयलो दाखोवपाक आनी लोचेक घालूंक न्हू तांकां कोणशा पळोवंक न्हू तांकां भीक रेशन दिला आसतना परतून धाडूंक न्हू तांकां फकत दाखोवपाक कितलो तो दुखवलो पळय तो तांचे बरोबर ना म्हणून तो तांचो गुन्यांव करना म्हणटा ही घोडी देवाची येवजण कोणें ताका इकलो कोण ताका मारूंक सोदताले आनी कोण तांच्या हांगाचेर जुजे तांच्या हांगाचेर तोखली दोत्ता आनी रोखता बोगसोडे मागता ही ती काकुळतीची दोळ आनी हांव सांगून ही आमच्या पवित्र पुस्तकांत पयले जायते एग्जाम्पल आमी दितात आयज सुरितोर कितेंय जाता भावा मध्ये भावा भयणा मध्ये घोवाक आनी बायले मध्ये भुरग्या आनी आवय बापाय मध्ये जाता काय कोण दुखवला ताणेच पयले पावल मारूंक जाता काय काकुळतीचे दोर फुडें सोडूंक जाता काय विचार आयचे शूभ वर्तमानांत जेजू एका कोडकाराक बरो करता अ लॅपर महानी तुका दिसत एक धाकटी बिला कोडकाराक जेजून 5000 लोकांक जेजू दर्याचेर चलो जेजू मोडता एक व्हडली बिला दिसता कित्याक ती सांगता आयकात त्या टायमार जरी तर तुका कोड जाली जाल्यार तुजीच सोडची तुका काडटाली आनी भायर व्हरून उडयता तुजीच सोडची त्या भायर समज जातलो जरी तर तुका कोड जाला जाल्यार तुवें व्हडले पाप कादरना ही देवाची त्रास तुका हे भाशेन ही खोटी समजणी आपली सुदैवामध्ये त्या टायमार आनीक ह्या दुर्दैवान कितें चुचुळ्याची गोष्टी पळयात कोण काकूट दाखयला गोंयच्यानी पासून भायर उडयला समाजान भायर उडयला धर्माच्यो वस्तू पासून करूंक जायना जरी तर गांवांत येतात त्याकूय लागून उदकाक लागून जेवणाक लागून काम वाजोवची पडटा वो बोवाळ मारची पडटा आनी पडकार येता आनी जेजू ह्या मनशा सगळे काकूट दाखयता बरो करता आनी म्हणटा वच आनी मोइजसान फॉरमायला ते दान भेटोय म्हळ्यार याद लीक दोतोर न्हू पूण समजणी आतांच सांगले हांवें तुमकां जुदेवामध्ये कोपी आपली तुका कोण जाला म्हळ्यार तुवें पातक केला ह्या पातकाक लागून देवाची त्रास तुका फकत जुदेवाच्या यादनीकान तुका सर्टिफिकेट दिवंक जाताली बरो जाला आतां तुज्या धर्मीक रितीन येवंक जाता पूण जेजू ताची चुचुळे दिसता तो कित्याक तो भीक मागता तुज्या म्हाका बरो करूंक जाता जाल्यार माग आनी जेजू म्हणटा म्हाका जाय तूं बरो जालो
इश्टानो एक पावटी एक पावटी म्हजी गोंयची थोडी तेणी म्हाका दुखयला थोडी हांव जाता कोणेच कोणाकूच दुखोवंक ना तरी हांव पाव मारता कितें सारकें ना जाल्यार हांव धाकटो जावन मागता आनी दुसरो हा पळय तो चान्स हो आतां येयला म्हाज्या पांयाशी हेच मागतालो हांव इश्टानो हो स्वभाव जेजून पळय जेन्ना ताणें मागले ताका भायर उडयलो फामिली ताका भायर उडयलो समाजान धर्मीक रितींतलो पासून भायर पडलो तो ताका पोत्तुना तो आमच्यान करूंक जाता काय ही काकुळतीच्या दोळांनी आमचे कुटुंब घर आतां पळयात जी भाशेन क्रिस्तांव घर बोगसोण्याची खबर करता न्हू आनी दुसरो चडशे धर्म करिना क्रिस्तांव धर्मान बोगसोणे म्हळ्यार उंचले आनी कित्याक करूंक जाय कित्याक आमच्या सोम्या जेजून खुर्सार आसतना करून आमकां दाखयलें 7 पुत्रां मदलें एक उतर ताचें बाबा तांकां बोगोस्ती रोकडो कितें करता कितें रोकडो आपली काय मनान धरुया इश्टानो ह्याच लोकांची ताणें खूब मारली ह्याच लोकांक पिडेतली बरी केली ह्याच लोकांक शिकोवन दिली ताचे मोगाचे 12 जाण 3 वर्सां ताच्या बराबर आसले तांकां शिकयलेले वाट दाखयलेली जाय ते करूंक ताका पदवी दिलेली खुर्सां म्हळी कोण हाकाय पोस्टाच्या वेळार कोण हाकाय भायरावन एकलो आपोस दुसरे कोण वचलो इंग्राक जालो ताका खुर्सार मार गोंयच्या मोरेपणा खातीर काय इश्टानो जाय ती पावटी न्हू जेन्ना कितें घडटा फामिली कितें घडटा इश्टा मदें तेच भशेन फामिलीच्या वांगडा तूं जाणाय बदल कितें केलां पळय तूं जाणाय बदल कितलें बरेपण हांव ताका करतालो तो तूं जाणाय बदल बरी सुरी तोपल्या ते म्हज्या हाटीक तूं जाणाय बदल हांव नको पूण हांव हें जाणा की लोक इंग्राक जालो आनी म्हणोंक लागलो ताका खुर्सार मार आमी म्हणटा निष्ठूर जुदेवानी जेन्ना हांव आनी तूं हे भशेन बरेपण इसरून फुडें आनी कितें करून हांसून घेवन जे कितें वायट जालां पळय तें कितें फरक हा काय म्हज्या मदें आनी ह्या निष्ठूर जुदेवानी जाणें म्हटलें ताका खुर्सार मार being ungrateful विचार इश्टानो विचार आमकां पळयात अमोरिस लेतित्सी हो पाप साहेबाचो दाखलो 2016 ह्या वर्सा आयिल्लो 5 वर्सां भरलीं 2021 बी पाप साहेबान रोमांक एक फामिली खातीर बरोस पेटयलें काल सांगतालो आमकां आनी ह्या दाखल्याचेर आदारून हे विशय घेतलेले आहा ह्या दाखल्याचेर आदारून हे फॅमिली मिशन हिंगा तुमच्या कपेला नियाळा खातीर दवरलेले आता हिंगा 4 नंबर आहा ह्याच्या विशया बद्दल उलयता पयलो नंबर 277 म्हणटा जायते पावटी आमी आमच्या घरच्यांचो वालोर करिना आमी आमच्या घरच्यांचो फावो तितलो वालोर करिना 2 तारखेर नोव्हेंबराची ब्युटिफूल फोंड न्हेसप आनी कितें करप पूण तो मनीस ह्या संवसारांत आसतना फावो तितलो वालोर आसलो ताका आमी ताका वालोर बी सेन्सिटीव म्हणटा सेन्सिटीव कितें उलयता कितें म्हणटा तुज्या गोरकांनी तुज्या गोरकारा तुज्या पुताक तुजे तुरेक तुज्या माय तुज्या पाय कितें म्हणटा आसतना मातशें कॉन्शियस कितें म्हणटा एक पावटी आमचें मन फुडें वायट उरूंक जाय पूण सगळीं मासार आमच्या फामिलीच्या वांगडा आमी सोकला घालप ती मागीर घेवन रावता आनी घेवन रावन ते वाडत वयता इश्टानो आनी मागीर एक दीस दोराच तुटता आमची फामिली एकवटाची दोराच तुटता तेका लागून ओ अमोरिस लेतित्सी बाप साहेबाचो दाखलो म्हणटा बी सेन्सिटीव जो तुमचे फामिलीचे वांगडे हो मागीर नंबर 308 व्हडलो नंबर 308 पूण हो 308 हो नंबर आमकां सांगता की
जे कोण यादनीक हा तांकां कोणाक जबाबदारी दिल्या फामिलीक बरे भशेन मार्गदर्शन दिवपाची तांकां सांगता काकलुतीन कायदेच न्हू पूण काकलुतीन मनशां दायमाक गिरीत भशेन फामिलीचे वांगडी जे वेगवेगळ्या प्रश्नांक लागून कश्टवतात आनी तांच्या फामिलीन जायती खावटी पडलेली आहा संबंदां उडे हांव एक एग्जाम्पल दिता तुमकां जायती वर्सां फाटीं न्हू हांवें कोवादीस हे पिक्चर पळयलें कोवादीस पेत्रूस म्हळ्यार रोमा शारांत निरो रोमाचो सीझर फकत क्रिस्तांव म्हूण मोमल्याकलो तुका घातलो तुका मारलो खुर्सार तुका उडयलो सावजान खावपाक घालून ह्या टायमा वयले ते पिक्चर आनी पेद्रू तो वडील जावन आपलो कोवीद सोबेचो रोमा शार सोडून वेचो हा आनी ताका कोण मनीस मेवता आनी तो विचारता कोवादीस पेत्रूस खूंय बेताय पेद्रू आनी ह्या पिक्चरांतली एक सीन धाकटुली भुरगीं तांकां आतां सावजान खावपाक उडोवची हा रानवटी जनावरां कोलोसियम कोण पावला आसतो थिंगा धाकटुली भुरगीं आनी ती सावजां तांकां खावची उरोना जावन तांकां शिवल्या मेंढऱ्याची कात रोगटान उरलेली तांचेर शिवल्या आनी तांकां आतां उडोवपाची तांची आवय बापूय भुरग्यांक सांगता पिक्चरांतली सीन बाबा जेन्ना सोल्दार तुका धरूंक येतलो आनी उडोवंक येतलो सावजांक ओ जनावरांक से टू हिम I have nothing against you. I pray for you. आवूय बापूय भुरग्यांक इनोसेंट भुरग्यांक ओगलोच कोणी हांवना फकत क्रिस्तांव म्हूण तांकां रानवटी सावजान खावपाक उडयता तांकां पळयात काकलुतीची कितली व्हडली देख जाता वय ओ नंबर 308 पुढे यादनिकांक मोटवाशांक कोण जबाबदारी हा फॅमिली ग्रुपाच्या वडिलांक आनी फॅमिली सर्विस सेंटराक सांगता जाय पूण त्या भायर फामिलीच्या दर एका वांगड्याक सांगता काकलुती सदांच कोणी खाय त्या बरोबरे न्हू जाय कोण एकलो भाग्यवंत मनीस हो म्हणटालो देव परफेक्ट देवा मध्ये कसलेंच उणें पडना पूण फाल्यां जरी तर देवाचे नीती मध्ये आनी देवाचे काकलुती मध्ये झूज जाले देवाची काकलूत जिखली कित्याक इतलो तो आमचो पुत्र आनी ह्या काकलुतीन ताका जाय आमी आमच्या फामिलीनी सदांच जियेली आतां हो नंबर 310 आमकां सांगता मर्सी should be the criterion of every Christian living. म्हळ्यार काकलूत जावंक जाय ती गोष्ट जे प्रमाणे दर एक क्रिस्तांव मनीस जियेता आतां पळयात आमच्या बापाय मागणे आमी म्हणटा ना दिसा पूण तेच करता आसतना कितले फावटी आमी म्हणटा व्हडले मागणे जे जेजून शिकयले पळय ते पूण ह्या मागण्यान न्हू धाकटुली 7 मागणी आनी हुंयच्याच मागण्यान कंडिशन ओठ म्हणटा ती ना फकत एकाच मागण्यान बोगोस म्हजी पातकां जे भशेन हांव म्हजेर चुकलेल्याक मोक्षी दुसरें तुजें नांव व्हड जावं इस्वोटो गिरायसी ताळमेत निवार वायटान पडून कंडिशन ना तांकां कंडिशन ना फकत एकाच मागण्यान कंडिशन हा बोगोस म्हजी पातकां जे भशेन हांव मोक्षितां जाणें म्हजेर पातकां केल्या पयलीं देवाचें मोगसोणें कोणाक नाका काय देवाचें मोगसोणें नासलें जाल्यार म्हजें आनी तुजें कितें जातलें आपलें काय तो जरी तो देव म्हाका मोक्षिता हांवें दुसऱ्यांक मोगसूंक नाका काय आनी शेवटाक इश्टानो शेवटाक म्हळ्यार हो नंबर जो आमकां मोरिस लेतित्सिया सांगता नंबर 311 तो म्हणटा mercy should be unconditional. Mercy should be unconditional. म्हळ्यार उठीना कंडिशनां हे केल्यार ते जातले पूण पळय आतां हांव काकलुतीची खबर करता एक पावट एके वाटेन थोडी गो काकलूत जाय बाय तीच मिस्टेक करता आनी सॉरी म्हणटा हे दुयेंस जालें ह्या दुयेंसा वखद जाय काकलूत नाका आतां हांव काकलुतीची खबर करता म्हणटा पळय ती जो मनीस मिस्टेक केल्या
आणि तो रडटा आपली मिस्टेक आपले रॉंग केला पळय ते वायट केला ते आणि काकलुतीक रडटा ओपली काकलूत अनकंडिशनल जावंक जाय पाप सायड फ्रांसीस नो पाप सायड फ्रांसीस जेन्ना नवोच पाप सायड जालो तो दोगींची पण लोक जाल्यार तांचे लागीं उलयता आणि तांचे लागीं उलोवन ताणें म्हटलें दर एका लोकणीक जिवितान 3 वेळची पुत्रां आसूंक जाय आणि तातूंतले एक म्हटलें ताणें सॉरी म्हटलें ताणें न्हिदूंक वचूंक पारना जोड्याक जरी तर कितेंय ठाव जाला वयर सकला जाला न्हिदूंक वचूंक पारना जोड्याक हांव आतां एड करता आवय बापूय आनी भुरग्यां मदें जरी तर कितेंय वयर सकल जाला सॉरी म्हटल्यार गो आतां पळयात तुमी मोगान कोण सगळे काजार जावंक नाजुना मोगान आतां मोगान खातीर ना 4-5 वर्सां 2-3 वर्सां 6 म्हयने पासून धरया जाता झगडी जाता डिस्कशन रडयतात एकामेकांक पूण मागीर मिस्टेक ना पळय तो पयलो कॉल करता मिस्टेक करूंक ना पळय ती पयली मॅसेज घालता कित्याक तो समजून आमकां सांबाळूंक जावप काजार जाले म्हणटकूच मागीर आमी एकाउंटंट कित्याक जाता काय गेले फावटी हांवें सॉरी म्हटलेलें हे फावटी तेणें म्हणूंक जाय बाबा पळयना न्हू फामिलीच्या वांगड्या मदें हे उठोर सॉरी हांव मागीरूय म्हणटलो जेन्ना आमी काकलूत दाखयता अनकंडिशनल जावपाक जाय आतां थोड्यो वस्तू ह्या 2 स्लायडींनी हांव म्हणटलो हो विशय काकलुतीच्या घरांनी घरा मोगाचो संतोष आमच्या जिवितान जिवोवपा खातीर इंगळो हांवें पळयला इंगळो कोल बर्निंग कोल आमी जळटो इंगळो आमच्या हातान घेतला ना मोगसोप म्हळ्यार एक जळटो इंगळो आमच्या हातान घेवप द बर्निंग कोल जळटो इंगळो बार्बक्यू करपाक उबारता आनी कित्याक उबारना हांव कित्याक काय ना बोगसोणें दिवन म्हाकाच एके भाशेन फडफडायता जेन्ना हांव कोणाक भोगशिना न्हू गिरीत भाशेन फामिलीच्या वांगड्याक तो म्हजो फामिलीचो वांगडी तिका कोणा कडेन उलयता जाल्यार म्हाका दिसता तो म्हज्यो खबरो करता हो तो जळटो इंगळो सकाळी फुडें उठोन एका पळोवंक जाय आनी थिंगाच खातो खूंय वचोना तर कितली फायद्याची पळयात काकलुतीची दोरां आमी वेव्हारांत घातली जाल्यार लर्न टू से सॉरी आतांच म्हणटालो हांव बाब साहेबान सांगलां आमची भुरगीं सुकुल्लीं काय बरे भाशेन वाडटात काय बरें म्युजीक शिकतात गेम शिकतात आपले लिसांव करतात काय बरे भाशेन हे कुतोर तांकां मातशें म्हणोवपाचें सॉरी जाता धाकट्या भुरग्यांक सॉरी म्हणोवप मातशें त्रास पडटा तांकां कित्याक काय हांव नको आयकोंक ना काय आमचे कोणें ताणी सॉरी पुढे आमच्या वेव्हारांत ही सॉरी बरें सॉरी ताणी पळोवंक ना काय learn let us learn to say sorry mani appreciate kora appreciate hami ni but poya tincha boya poy tanja boya tu ka boya tenga 95% बोलल्या भुरग्या आणि तुरी असताना तू रोखताय 5% कोणाक appreciate कर कितें बरें कर दुसऱ्याच्या फुड्यान भुरग्याची तोखणाय केल्यार बरें ना तें करूंक जाय म्हणून भुरग्याच्या फुड्यान तांची तोखणाय करूंक नाका काय आता पळया एप्रिसिएशन न्हू चडशे आमच्या कल्चरान ना बरें जालां ताची तुस करप आमच्या कल्चरान ना हांव मातशें भायर वयता फामिलीच्या भायर वयता समजुया फाल्यां एक इवॅल्युएशन मिटींग जाता मोलावणी जाता कशें फेस्त कशें जालें कितें जालें फाल्यां दिसाक हांवें जायत्यो मिटिंग्यो केल्या केन्नाच हांवें पयले मागीर फुडें कोण गेलो कोणें म्हणला आसत पयले हांवें प्रोग्राम म्हटलेले फादर बरी भशेन तुवें मांडावळ केली फादर बॉयर बरो आसलो पयले मागीर कोण म्हणटा पयले आयको येता 2 बाल पेटोन आसले थिंगा कोण भोंवतालो थिंगा भोंवरूंक जालो हे पयले आयको आमचो न्हू सोयपूच जाला क्रिटिसायज करप क्रिटिसायज करूंक जाय कन्स्ट्रक्टीव सोकला म्हणून फामिलीच्या वांगड्याचो वागोर करा उलोवया तांची तोखणाय करा नेवर स्टॉप कम्युनिकेटिंग उलोवपाचें बंद करिनात एक फावटी म्हाज्या फुड्यान म्हाज्या गांवची लोक आनी खंयची लोक जाणा चड येते कितें कामाक लागून येते आतां हांव आनी कितें कोणाच्या फुड्यान आसलो म्हणटलो पूण तांकां भायर बसचें पडलें म्हाका आरशांतल्यान दिसती पडटा
5 मिनटां उडीत एका बसोन पडोंक नासलें. म्हाका दिसना ती 5 ते 7 वर्सां वयर काजार जालेली म्हण हांव वचना दुसऱ्या गांवची. पूण ती 5 मिनटां एकामेकाचे सायडीक वोपल्यार न्ही, तो मोबायल घेवन ते मोबायल घेवन 5 मिनटां ना काय उलोवपाक आमचे लागीं कांय काबार जालें सोगलें. वराची वरां काजार जावच्या आदीं उलोवप. Never stop communicating. जेन्ना आमी उलोवप बोन करता काकलूत उबोन वयता जाल्यार लागलें. उलयता तेन्ना मिसअंडरस्टँडिंग कितें जाला, गैरसमज जाला, तो क्लियर जाता. इश्टानो उलयच ना जाल्यार काकलूत आनी हुंय आसतली. मागीर येते पळयात देवान आदाम आनी एवेक रूप दितात. ब्युटिफूल. Genesis 2:18-25. केन्नाय वाचूया. पुढे आमच्या कुटुंबांनी काकलुतीची दोरा व्हांवून आमकां बऱ्याक जालें. पळय आतां कोण एकलो भाग्यवंत म्हणून आमी जाणा देवानी ताणेन आमकां सांगून दवरला उत्पत्तीच्या पुस्तकांत की देवान अस्तरेक कुशीची रचली म्हणून फ्रॉम द सायड, फ्रॉम द रिब्स. आतां कोण एक भाग्यवंत मनीसाचेर नियाळ करता तो हे म्हणटा जरी तो पांयाच्या गुडघ्याची रचलेली दादलो वडील मस्तीचो थोडे दादले मागतात बायला कोंकणी उतरां हांव नको बायलोय मागता जाल्यार गोवाक म्हणटा पूण मागता तो पांयाच्या गुडघ्याची जाल्यार पूण समजता रचल्या म्हूण समजता. तोच म्हणटा जरी तो गरीच्या गुडघ्याची रचलेली ती ताचेर हुकूमशाही चलयतल्या. आमी एक फावटी बसोन आहा क्वेश्चन विचारला गोवाक आन्सर दिता भायर तेका बावड्या उलोवंक ती तो गरीच्या गुडघ्याची रचल्या म्हूण समजल्या. खुंयची रचल्या? कुशीची सायडीची. एकामेकाच्या हातान हात घालून सांगाताचो. एका म्हणटा मानान आनी रेस्पेक्टान फकत लोक बायलांनी एकामेकाक न्हू आवय बापाय भुरग्यांनी आवय बापाय शेबाय सगल्याक. आनी जेन्ना हो रेस्पेक्ट मान हा काकलूत काकलूत हा मागीर वखदां कोही काय आमी मनशाक आमी कोही वखदां काय. सपोज न्हू हांवें तुमचे लागीं विचारलें भाग्यवंत पेद्रो कोण घट करून आन्सर येतो मेगा आर्किओलॉजिस्ट. भाग्यवंत तोमास कोण तो दुबावलो जेजू लेलेलो उलोवची कोण परफेक्ट आन्सर फुल मार्क्स पडटले आनी एग्जाम आन्सर करताले तुमी. पूण भाग्यवंत पेद्रो कांय कोणे करूंक तो पाप जाय पयलो इतूस मातीचो. Bhagwan Thomas, one of the most beautiful verses in the Bible, my Lord and my God, John 20:28. Moja deva ani moja dunya. Ami kohi wokota होता मनशा ताणी केलेल्या wrong. ताणी केलेल्या वाईटान 1960 वर्सां कोणे कोणाले चोरलेले आसतले. आयज पासून तिगे चोरांगेर म्हणटा. इश्टानो आमी वोकोता मनशान ताणी केलेल्या वाईटान आनी जितले पासून आमी वोकोतेल्या मनशान ताणी केलेल्या वाईटान काकलुतीची दोरा तितली दिसली पडची. मागीर दोळ्यां पोरण्यो 7 कुडीच्या फायद्याच्यो 7 बोथम्याच्या फायद्याच्यो. तो भुरगो पळयात धांवन मामीच्या फुड्यान गेलो. कितें हेल्प जाय मामीन ताका आपल्या शेपायच्या फुड्यान धाडलो. पळय बाबा ताका बोगसूर एके भाशेन ताचे बरोबर टायम्सार शेपाय ह्या भुरग्याच्या आसऱ्यांतल्यान आपली मिस्टेक मानून घेतली. 14 दोळ्यां पोरण्यो. ह्यो दोळ्यां पोरण्यो जितल्यो आमी करता काकलूत वावता. लूक 6:36 तुमचो सुर्गीचो बाप दोयाळ ताका लागून तुमी दोयाळ जायात. आनी हो सुर्गीच्या बापाचो दोयाळ उपकार खुर्सार ओंकळलेलो आमच्या पातका खातीर आमचो सोय जेजू क्रिस्त आतां उद्या सगळ्यांक मान ह्या अवतारांत ताचे लागीं आमी मागया सायबा केल्ल्या नियाळा प्रमाणे आमच्या कुटुंबांनी काकलुतीची दोरा एके भाशेन बांदून दर एका वांगड्या मोगाचो संतोष पावो. Milayan आमचे गोंसू आमच्या बापाक देवाया.
दुश्मनी आणि या दोन्ही पुढाऱ्यांनी आपल्या नियापणातल्यान आणि बरे जिविताचे एके उद्देश ते दूर करी देव उदारपणात जावन तांकां भावाची कृपा आणि बळ आमी मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणीया आमची आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी सगळ्यांच्या फायद्याक पडटात वचून जिवीत उत्कोर दवरतात वचून नवसोडी समाजात हाडून आनी तांकां ह्या जबाबदारेक पावोचे देवा बापाचें बळ आनी कृपा आमी मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणीया आमची क्रिस्ती घोडाद्यान देशचो फाटला करता आसतना तांचे बरें दिसांव ह्या संवसारान वळखून घेवप आपली जबाबदारी मानून घेवप जेजून केलें तशें तातूंतच्या दोरांनी आपलो बराबर बांदून हाडून तांकां देवा बापाचें भावाचें बळ आनी कृपा आमी मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणीया आमची आमकां दर एका क्रिस्ती भावाच्या मनीस फकत आमचे फॅमिली कोण आमच्या चड आसलेल्या भाव भयणां मोगान आनी वैपासान घेवन आनी कामलूक दिवपी मनशां जावन देवा बापाची भावाची कृपा आनी बळ मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणीया आमची सगळ्या जिव्या मार्दोनास आनी वस्त्रांच्या भाव भयणां खातीर बरे भलायके खातीर वेस बेगळटा एलसी दिता तशेंच आयचे नवे शंबर वर्या हेजी सेवक डिवायन मर्सी धर्म विजन ऑफ मेरी धर्म वाट आनी सिनियर सिटीजन बांगड्याचे तशेंच ह्या वर्साची परब 100 फुडें सरल्यान एंड्रू आनी जॉयस डिसूजा आमकां सगळ्यांक कांदेलार सल्लेले मायचो भरपूर आशिर्वाद आनी देवाची काकूट तांणी अणभवून की दुसऱ्या सगळ्यांक फाटीं सरोनात जावन बापाची कृपा तांकां मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणीया आमची लांतीक मनान आनी आवत्या काळजात कायम गरजो आमी तुजे मुखार दवरले. तुजे येवजणेक त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी माग तुज्या पुता जेजूचे नांवांनी. आमेन.
तुझ्या बाबा होईनू हे मोशे आणि तुमचे मुलीला सत्पुरवेदार बाबा मंत्र दुसरे सामूल मान देवांच्या स्वर्गीच्या बाबा मुली सर्या तुझ्या एकट्याच घेता अंगवार मालिकाऊन जोडून घेताना तुझ्या अंगवार पण वागता पूण विचित करीन ते पवित्र केले आपणे नीतिल्ल्या मनशा सैबावरती आमकांय आमच्या पापकांनी निवारून तो पवित्र करून आणि अशी आमची बेटोटी मानता दिसा क्रिस्ता आमच्या सोनियावरवी सर्वेस्वर तुमची सोन्यासो आमची काळसा उभारूया सर्वेस्वरा आमच्या देवा दिवसूया सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सत्ववेदारां सासण्यांच्या देवा सर्व करी आणि सर्व काय आम्ही तुका दिवसून पावो हो काय तो नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो कांदेलारिया सायबिणी आम्ही नोमान करताना एका ताल्यान आम्ही तुका वापरता तुका वंदिता तुझी कीर्ती करता आपल्या अंगवारपणाची गोडवी सभागू पवित्र आत्म्याची कृपे तुझ्या एकल्याच पुताची ती आवडीच आणि सासनिक प्रकाश जिणे संसारात पाकयलो तो जेजू ख्रिस्त आमचो सोयी ताची संगती आमचे ताळे मेळून ताचे उदेशी देवदूत आणि सर्गीचो सगळो दरबार तुझी दोर महिमा वापरता तांचे संगती आमचे ताळे मेळून आनंदान आम्ही तुझी स्तुती गायता तुझ्या पवित्र आत्म्यान घडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुनिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी करो आपली सुशेल कश्ट मरण सुस्मितेच्या आदी कांय उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सान दिलो आनी उडय हो तुमी समेस या आनी तयार ही म्हजी कूड तुमचे बसो समोर घेवची Gospodin Jeroen Zadusa i kao sveti, tuga robiam di vaslo, i apleași sam di anure, tu nu soles dia la de I može rog da ci paus. Novian sa svi kora na čero, patkanči boksoni menča, tuđi baso, ali somenis muža baso pe barokar. E moža upreda sakura. बावळपाचो बोलगोठला सूर्याचे अभिभव आणि बाबा जेजूच्या मरणाचो आणि जीवनपणाचो आमी भक्ती करून उगडास करता आणि हो जिविताचो उलो आनी सरमणीची खाव सुद्दां समर करता तुजे मुखार येवन आमी तुजी सेवा करून आमकां फावो केली न्हिदून आमी तुका दिवपासता आणि जेजूची कूड आनी रगत शेवटकडे आम्हाला सुमेस्तान
पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वर आदिपिता विजय विस्तार विजय पवित्र फ्रांसिस आमचे बागीन बापा करे आमची गोरी बापा आणि सगळे यादी बरोबर तिला प्रति मोकान घडले. पुनर्जन्माचो भरवसो मिळाली आमची बाबा मुलीची कापड तांकां ते इश्टावली मिळासन आसा तिचे गोष्टी तुका मोड करपाक कर. आमा सगळे सांचे रेडरांची अंतपूर्ण आयस नवीन दितात वेलची सुजा तशेंच जिवे आसा ते पात्र भावनी आणि जाणी परब समजून मिळाली आमची पसंत मागता. आता आमचो संदेशकार आज आपल्या वाडीस येऊनदा देवान ताचे आशीर्वाद करून तशेंच दुसरी आपल्या वाडीस लोकांतरी समृद्ध ताचे आशीर्वाद मागुया आनी मिळीत आसा ताका सगळ्यांची कृपा देवाची कृपा मागुया. अशें आमकां देवाची मागीर संगती शेतकरी बागीन दुसरे बागीन दवरता आनी चड कळटा मानूया सगळ्या भक्तां बरोबर सासून सुद्दां आमकां वाडोवली ताचे संगीतात शिवगा गावून आमकां पावोड जेजू दिसता तशें तुका करपी. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूकाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर परमेदार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सर्वंदराची आज्ञा म्हणून करून ताणी शिकयिल्लें प्रार्थन ही घेवन म्हणून. सर्वेस्परा सर्वांच्या आमकां निवार दया करून या जिवितांत स्वस्थाय आमकां सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताचे ज्ञान आमी बरोबरशान ओपेकता तर आमकां तुजे उदार काकुती सर्व पातळी सुटय आनी सर्व आकर्तांतली वाटय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुज्या दरुदाक तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवनाचेर दिसता आनी तुजे खुशी प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जशी येता आनी राजपूत चलयता सासणच्या सासणान सुम्याची शांती सदांभाव तुमची सोम्या शांती द्या. देवाचे शिले संसाराचे आकाशे आमची गाठून देवाचे शिले संसाराचे आकाशे देवाची शिली संसाराचे पाप काडटाली शिलीच्या जेवणाक पयल्यान ही सगळी सुपार आमी आसमान दितना तुम्ही आमकां सर्गीच्या जेवणान धाडूशिके देखून आमी संतोष करीत जाया आनी विस्वासान तुका आतां उलो मागता तीच तूं आरमायेची दीक घेव तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां करपाक हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
Dear President Masa, for the excellent Rudy Sanchimadio, Devachitu Ruduple, for the excellent scripture professor, ज्याने पोगी पुस्तकाचे शिकवण केला आणि आमची जिंदगी तशी दुसरी शिकवता भुरग्यांक शिकोवंक कोसली आणि दुसरी बी गोष्टी आमची गजाली म्हाका दिसता पादस्याती आसून आयलो पोगी पुस्तकाचो कोर्स आमकां दिवंक तो तेन्ना आमी बरी आवडता ताचेर वावरा तशेंच पाद्री करपाचो लागू आवडना आनीक आयज आमचे दिसाची मांडावळ केल्या सर्व जीवांसी देशमुखेरी वाट आणि सिनियर सिटीजन्स तांकां शाबासकी बरे भाशेन मांडावळ केल्या देखून तांच्या हातान कॅन्टीन आसतलें तुमकां कोणाकूय हे गोंयकाराचे गोंयकार भाव भयण जावंक जाय मेंबर जावंक जाय आनी सोमवार दिसाक बेस्पर दिसाक तुमी जावंक जाता पूण ताचे पयलीं तुमी नांवां दिवंक जाय तुमची आनी कमिटी लागीं नांवां दिवची तुमकां मागीर डिसिजन यू आर एलिजिबल टू बी अ मेंबर तशेंच हांवें सांगलां तुमकां सायबिडीन कितेंय उपकार केल्यात वो तुमकां दिसता तुजे सोयी उजवल्यात जाल्यार आनी कितें जाल्यार तुमी सांगचें कित्याक हे भशेन भावार्थ आमी आमचो गोड करूंक जाता ह्या आयतारा दिसाक आमी वाचल्या उबे रावया Sorbespor tuci sobiasu ai sunt podvedar Jehova paribhut ani pavitra तुमचे आणि तुमच्या कुटुंबांचे आपलो आशीर्वाद करू उचलूया ख्रिस्ताची शांती तुमकां लागता आमच्या सुमिया तुझ्या पुतांच्या तुझे नाव घे देवा सहोदर आमचे सुमिया असो तुझी